ऑफिसान व्हरून तितले आजूच गव्हर्मेंटाक कळून दिवपाक की आमचो कोमुनिदादीचो हाचेर स्ट्रॉंगली निशेध आसा. आमी जाता ते भाशेन हाका ओपोज करतले आनी हें पावल चुकीचें आसा गव्हर्मेंटाचें पावल हेका आमी सांगून दिवपाक गव्हर्मेंटाक एक पिटिशन आतां सादर करतात. म्हजे दुसरे भाव रेव्हेन्यू सरकार खंय घालता तो आमकां खबर ना. पुलीस फोर्स यूज करून ऑक्शन्स केल्यात. पुलीस फोर्स यूज करून दे आर युजींग गव्हर्मेंट मिशनरी टू डू द ऑक्शन्स. Why isn't the government taking the responsibility to preserve this code and to get things executed and in compliance as per this code? Why are they not doing it? Porno igojo sogle temples sogle preserve करताय न्ही. We want to show it to the next generation and generations to come. So isn't this something to be preserved? Because this is one of the unique type, you can say, all over the world. Why are we not respecting and following this? So that is the failure of the government, because they do not get any upper hand by trying to do this. So the answer is very clear. You need a intent. You need a intent in getting these things organized and preserving these things. The same way how you have intent in doing and preserving heritage sites, you should have the intent in preserving the old Kumdad Act, you know. And in final लँड कोमुनिदादीचे बाट जे एब्सोल्यूट ओनरशीप ऑफ द कोमुनिदाद आसा तितून गव्हर्मेंट एक बिल पास करता की रेगुलर करपाक इन टोटल वायलेशन ऑफ नॉट ओनली द कोमुनिदाद कोड, इन वायलेशन ऑफ द टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग ॲक्ट, इन वायलेशन ऑफ द एग्रीकल्चरल ॲक्ट, इन वायलेशन ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड अँड सो ऑन, and the coastal zone management act and everything. I was wondering whether the government will also implement or pass another bill where all illegal constructions existing in government land will also do like that only, and सगळे म्हणजे वन बाय वन गोंयाक विकून काबार करप. दुसरे कोण अडानी आणि कोण हांकां हाडून सगळे गोंयाक म्हाका दिसता विकून काडलेल्या भाशेन अशें पळोवंक दिसता. हे केलें इलिगल कन्स्ट्रक्शन रेगुलरायज करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार फाल्यां म्हणटकीर आतां गव्हर्मेंट लँडांनी आहा तेंय करया. म्हणजे सगळे गोंया आहा तितले गोंयाक बाटून सगळ्यांक विकून आमी गोंयकार हांगासरल्यान वचपाचें धांवोन घालपाचो आमकां उलो मारता दिसता. Existing in the state of Goa, but the records of how many illegal constructions are existing in each comunidad, that I will not be able to provide you, because that I will have to obtain it from the revenue authorities. How many illegal constructions? It will be lakhs or thousands. Yes. It will be in lakhs. Now that might. And this sole blame of they existing in lakhs lies with the government, who is supposed to be the custodian of public land and private land in terms of guarding it. Otherwise, why does the government pass these acts like the Land Revenue Code, the Town and Country Planning Act, and the Agriculture Act, so that the land that is zoned and earmarked for a particular use is put to that use? दुसरे वाटेन आमचो खेती मंत्री खेती आनी उत्पन्न रिवायव करपाक कांयच स्टेटमेंट करीत आसा. आमी अजुनी खेती मंत्र्या कडल्यान नाल्यार खेती खात्या कडल्यान आयकूंक ना कसो आनी कशे भाशेन ही खेती आनी उत्पन्न वाडोवपाक कसले पावलां गव्हर्मेंट घेवंक सोदता वो घेतल्या. हांव हाचेर चिंता व्यक्त करता, कित्याक आमकां खबर आसा की चडशी चड खेतीची जमीन कोमुनिदादीची जमीन गोंयाभर, आनी खेती मंत्री खेतीचो विभाग आनी खेतीचें खातें जर तर कोमुनिदादी बरोबर ही खेती आनी खेतयेचें उत्पन्न वाडोवपाक पळयतालो जाल्यार आमी हाताक हात धरून गव्हर्मेंटाक जाय तितलो आमचो सपोर्ट आनी जाय तितलो आमचो तेंको दिवपाक रेडी आसा. हें ल्हानशें प्रेस कॉन्फरन्स
ऑन कोमनीदाद मॅटर्स ताका तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी आमचो एक कोमनीदादचो भाव बाब रुईन आमकां थोडो हांगा सवलत केल्या ताचे पयलींच आभार मानता. बाब सेलेस्टीन नोरान्या तशेंच आमचे ओलावली कोमनीदादीचे प्रेसिडेंट बाब ऑल्ड्रीन पेरेरा तशेंच माजी अवदाना फ्रातेर्नाल कोमनीदादीचे अध्यक्ष बाब हेक्टर फर्नांडीस तशेंच आमचे आर्किटेक्ट बाब आर्मिनियो रिबेरो तशेंच म्हज्या फाटल्यान कॅन यू सेल्फ इंट्रोड्यूस युअरसेल्फ? John Philip Pereira, attorney of Comunidad of Lagos also. Jesus Mesquita, opponent of Cortali, Kilosi and Margo. Giancarlo Silva, ex-attorney of Cabaré. Sebastian Niaso, member of Double Improvement. Romana Cordo, attorney of Nehru Radar. They can become part of the club. स्लम्स और एन्क्रोचमेंट्स चालूच आसा. कांय वेळा पयलीं कोमनीदादीन हे इश्यूज सरकारा फुडल्यान दवरल्या आनी सरकारान केन्नाच हाचेर कारवाई करपाचो प्रयत्न केलो ना. आज पासून तुमकां सांगता की कांय शेतां आमचे दोंगर आमची खजाना तशेंच आमची वॉटर बॉडीज पुरोवन इलिगल काम चालू आसा. कितले कंप्लेनी जावं रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीजा मुखार जावं दुसऱ्या ऑथॉरिटीजा मुखार आसा पूण सरकार हाचेर कांयच कारवाई करपाचो प्रयत्न करिना. देखून हांवें सांगलें तुमकां गोंयची पळय अस्मिताय आसा आनी हे आमी जे गोंयकारपणाचो उलो मारतात ते गोंयकारपणाचो उलो तेजी पाळां हे गोंयान आसा. आनी जेन्ना आमी आमचे दोंगर आमची शेतां आमची खजाना आनी आमचे दुसरे नॅचरल बायोडायवर्सिटी जी गोंयान आसा ताचो आमी सांबाळ करपाचो प्रयत्न करिना त्या मेरेन आमी आमचें गोंयकारपण इबाडून आमी हें गोंया मायग्रंट्सांक दिवपाचो एक प्रयत्न आनी हें चालू उरल्यार म्हाका दिसतना आनी म्हाका खंत भोगता की आमचे फुडले पिडेक आमी कितें पळय एन्क्रोचमेंट्स ताचेर कायद्या प्रमाणे जो लँड रेव्हेन्यू कोड आसा तसोच आमचो कोमनीदाद कोड आसा. कायद्या प्रमाणे शेतां भरून उडयतात तशेंच आमचे दुसरे जागे एन्क्रोच करून इलिगल स्लम्स बांदून उडयतात. ते लिगलायज करपाक गव्हर्मेंट फुडें सरता. हें कित्याक जाता की हितून ही इलिगल वोट बँक्स तयार करपाचो प्रयत्न चल्ला काय इलिगल वोट बँक्स करून येयले आनी हांकां आतां दुसऱ्यो सवलती दिवपाक हें गव्हर्मेंट हें सरकाराचें पावल आसा काय कितें. सो एका ताळ्यान आनी एका मतान आमचो सगळ्या कोमनीदादीचो गोंयाभर हाचो ह्या गव्हर्मेंटाच्या पावलाक आमचो निशेध आसा. आनी हे कोमनीदाद हे पळय गव्हर्मेंटाचें पावल इलिगल कन्स्ट्रक्शनां लिगलायज करपाचो पळय प्रयत्न चल्ला तेचो निशेध करता आमी. आनी आमी कोमनीदादीच्या वाटेन हें केन्नाच जावंक दिवचें ना. कित्याक आमच्या गोंयांत आनीक मायग्रंट्स हाडून हे गोंया आनी आमच्या गोंयकाराचें गोंय काबार करपाचो हो प्रयत्न चल्ला तो आमी ताबडतोब बंद करपाक आमचो प्रयत्न आसतलोच. आनी आमी आदलो एक हेजेर रीट पेटिशन आसा जाय जाल्यार आमी आनी एकदा कोर्टान वचून हेका आमी हें चॅलेंज करतले. तशेंच भाशेन दुसरे भाशेन कसलें तर हेका आमी एजिटेशन करूंक जाय जाल्यार आमी सगळे कोमनीदाद भाव भयणां तशेंच
गोंयाभर गोंयकार हेका आमी एकठांय जावन हाचो निशेध करतलेच. As per the rules which are well documented in the Code of Comunidad, whether that particular person who is elected is a government officer or a politician or if he is a layman, if he is eligible as per the code to stand for the election, he is entitled. And if he has the support of the general body in which he is contesting, otherwise he has to be disqualified. So that is one part of the legal process that is in force. And elections to the Comunidades are being held every 3 years, triennial. Point number 2, you were asking whether the Comunidades are also part. Let the government show its willingness to act on the illegal constructions, and if the attorney of the respective Comunidad doesn't act as per the provisions of the code, the attorney has to be immediately suspended. The code is not a unilateral code that only we are going to take action on others. The code provides for taking action on its own components and office bearers if they are guilty of a violation of the law. Is that right? Not right? That's right. Already we are taking action. Just check. So it's up to the government to act. The code provides for action. See, the government. Vikas was saying who have built maybe an extension or illegal construction. That is the second part. So, as one of my friends and your colleague has said, let the government come out with a white paper by asking we are having many issues that are facing our age-old comunidades, which we are trying to sort out. But a few days back, we came to know from very reliable sources that the government is once again moving. I say once again because the government has in the past tried a bill in the forthcoming short session of the assembly to provide for regularization of illegal constructions, to legalize illegal constructions. The people of Goa, not only Comunidades, but the people of Goa are having a lot of issues at stake, which probably the government has no time to address. But it is surprising that issues like legalizing illegal constructions without taking the main and the major stakeholder, which is the Comunidad of the respective village, into confidence. The government unilaterally has sought to move an amendment to the code on the lines of 372A, which was moved somewhere in 2001. It was notified in the official gazette on 22nd June 2001, giving a cut-off date of 15th June 2000 as the date on which, prior to that, all the Comunidades, all the illegal constructions existing in the Comunidades were going to be accepted, applications accepted for regularization within 90 days of this application, which was sought to be made 180 days in a subsequent notification of 1st October. Now, 2-3 issues at stake. One, the government has no powers to legalize illegal constructions existing on Comunidad land who are the absolute owners. On the map of India, आणि आमचे जे पॉलिटिशियन आहात हांगसर गोंयांत ते फक्त गोंयांक विकपाक जाय म्हणून त्या एसेंब्लीन बसलेले आहात. तांकां एक विजन पासून ना की बाबा हे गोंयांक खंय चलयतले. आयज जेन्ना आमची इकॉनॉमी गोंयची कोबार जाल्ली आहात, आमी सरकाराक खूब सगळ्यांनी सायन मारून ऑनरेबल मिनिस्टर जेनिफराक आमी एक फाटी एक लेटर केल्ली जो रेव्हेन्यू कोमुनिदादचो येता
तो ना म्हणून गोवमेंटाचे ट्रेजरीन वचना, ना म्हणून आमच्या ट्रेजरीन येना. ह्यो रेवेन्यू खंय वता आनी इट इज इन क्रोज ऑफ रुपीज. हाचे आमी सरकाराक सांगलेले आहा, हो रेवेन्यू तुमी जनरेट खंय वता तो आमकां सांगचो म्हणून एक. कसलो रेवेन्यू ते मातशें डिस्क्लोज दिस कर. इज ऑप्शन जे हाचे स्लूइस गेट्स ऑप्शन बी जाता पळय, हाचो रेवेन्यू हाची कांयच कोणाकूच हे खबर ना रेवेन्यू खंय वता पळय तो. हे आमी फाटीं आमच्या रेवेन्यू मिनिस्टराक सांगले, ताका बरोवनूय दिल्ले आहा. हाचो आमकां अजून पासून रिप्लाय पासून येवंक ना. सेकंडली जे मिनिस्टर आमचे आहात तांचें काम गोंयकारांक सेफ गार्ड करपाचें. हे मिनिस्टर फक्त गोंयकारांची कामां काडप, गोंयकारांची शेतां बाबार करप आनी काडून अडानी आनी जिंदाल असल्या व्हडल्या व्हडल्या कंपनीकी दिवपाक लागल्यात. हे जेन्ना डिसिजन घेतात हे व्हडल्या कंपनीकी कोम्युनिटीचे सुवाती दिवपाक, पयले सुवातेर अंडर आर्टिकल 652 लेजिस्लेशन नंबर 2070 हाच्या प्रमाणे ताणें पयले आमचे कडेन येवपाक जाय, कोम्युनिटी कडेन येवपाक जाय. कोम्युनिटीक विचारून आमचें जेन्ना सेशन जाता ते सेशनान डिस्कस करून त्यो ताणें एसेंब्लीन मागीर पास करूंक जाय. हांगासर आमचें लास्ट सेशन 13 जानेवारी 2019 जाल्लें आनी ते एजन जाल्लें आनी ताजे उपरांत तें सेशन कंप्लीटूच जावंक ना. जेन्ना हें सेशन जेन्ना कंप्लीट जायना आसतना कोम्युनिटीचे हे एसेंब्लीन इशू तेंच्यान हाडपाकूच जायना एक. सेकंडली आर्टिकल 5 लेजिस्लेशन नंबर 2070 ताजेर दिला दॅट द स्टेट इज एडमिनिस्ट्रेटीव ट्युटलेज. आमी आतां सरकाराक आमी जावन देरामां फारीक करतात हांची पागारां फारीक करपाक. जाल्यार सरकारान जेन्ना एक आमच्या गांवांतसून एक कितें प्रोजेक्ट येता जाल्यार आमकां सांगिनासतना हे कशें फुडें वतात तें सांगचें आमकां. अशें करीत जर तो प्रोजेक्ट हे हाडून आनी आमच्यो जमनी काडून भायल्या लोकांक दीत जाल्यार फाल्यां जे गोंयच्या इंडियाच्या मॅपार जे गोवा म्हणून डॉट आहा पळय तो वायप आवट जावन तो नाच जातलो. Bodies not consulting them at all. How the government plans to move this is anyone's guess. Now, a little background of as I told you, Oslo's amendment 372 गव्हर्मेंटान 2001 नोटिफाय केल्लो आणि this amendment was challenged by the Comunidad of Shikali and in a writ petition of 54 of 2002. And the Honorable High Court at that time, while disposing of this petition, had observed that since Shikali had on record at that time not received any applications, that they would not go into the merits of this. The last line of the operative order of the Honorable High Court dated 26 March 2012 says, with the above clarification and keeping the larger questions open for decision in an appropriate case, we dispose this writ petition. So, the government knowing that this issue is under challenge in the Honorable High Court, in the above mentioned writ petition which I have quoted you the number and the date of the order as well, the government is still trying to move this amendment. Now, the larger issues at stake for our state. Oslo amendment move करून गोंयकारांक आमच्या कसलो फायदो आसा? Oslo amendment कोम्युनिदादच्या कोडाक मूव करून आमच्या कितल्या लोकांक त्याचो फायदो जाता? कित्याक सगळ्यांक खबर आसा की हे पळय एन्क्रोचमेंट्स, लार्ज स्केल एन्क्रोचमेंट जाल्या चडशे वास्को भागान आनी दाबोळे आनी जुवारीनगर
ते मायग्रंट्स आणि मायग्रंटांक ह्यो सवलती दिली. जेन्ना गोंयाभर आतां एक आवाज जाल्ला की आमची गोंयकारांची अस्मिताय सरकार काडून उडोवंक सोदता, डायल्यूट करून उडोवंक सोदता. हे आमचे मायग्रंट्सांक हांगा आनीक हाडून हांकां सगळ्या गोंयकारांक हांगासरले सगळेच काडून उडोवपाक गव्हर्मेंटाचो एक From the central zone of the Kumdad, I am the president of the also of the Karamboli Kumdad, which is one of the biggest Kumdad. आज जरी तरी ही प्रेस घेतल्या is because to give an alert to this BJP government आणि हे जे आता करूंक सोदता हे बिल पास करून there are only two things to this, that they want to regularize these illegal structures on the Kumdad land on settlement zone आणि non settlement zone. सो नॉन सेटलमेंट झोनाचे उलयले जाल्यार म्हणचे दे आर ट्रायंग टू से की शेतांत कितें आहा तें पाड घालूंक सोदता, वेटलँड्सान कितें काडलो आहा तें पाड घालूंक सोदता, हार्वेस्टिंग लँडाक कितें घालो आहा तें पाड घालूंक सोदता. सो जे रुल्स आनी रेगुलेशन्स तेमी मांडून दवरले, तेमी जे TCP एक्ट घडून हाडला की बाबा वेटलँड्सान हें करूंक जायना, शेतांत तें करूंक जायना. आतां ही बॅकडोर एंट्री ही भायल्यांक हाडून हें रेगुलरायज करपाक आनी सेटलमेंटाक उलयलें जाल्यार सेटलमेंटाक एक रुल्स आनी रेगुलेशन आहा. जेन्ना आमी सेटलमेंटाक कितें करपाक वयताय तेन्ना एक प्रोसिजर आसा, सेटबॅक आसता, पांय आसताय, रोड आसता, जायते प्रोसिजर आसताय, जायते डॉक्युमेंट मागताय इन ऑर्डर टू फॉलो द रेगुलेशन्स TCP. पूण आतां जरी तरी एशे कोन्न हो प्रोसिजर घायलो जाल्यार कोणें खूंय कितें घर बांदलो आहा कुमदादी हेजेर जाल्यार तेका आनी रूल आनी रेगुलेशन लागना. सो द पॉयंट इज हो गव्हर्मेंट करूंक कितें सोदिता, हो गव्हर्मेंट फोटोयत कोणाक आनी ह्या फोटोईन हो जाग दिवपाक सोदिता कोणाक, हो गव्हर्मेंट गोंयकारांक हो जाग दिवपाक सोदिता, हो जो बिल पास करूंक सोदिता ते गोंयकारां पासत करूंक सोदिता या कोणा पासत करूंक सोदता, हे भायल येवन जे सेटल जालो आहा जे वोट बँक तुमकां करूंक सोदताय तेंच पासत करूंक सोदता जाल्यार हेची गरज ना. वी स्ट्रॉंगली कंडेम वॉट दिस गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू डू. वी हॅव कंडेम्ड इट इन द पास्ट. वी नीड टू प्रोटेक्ट दी कुमदाद लँड्स आनी TCP जे एक्ट तुमचेंच एक्ट आहा ते तुमचेंच एक्ट तुमी आतां वायलेट करपाक बॅकडोर एंट्री दिता जाल्यार TCP पळय जाल्यार तो पसरो तुगे शॉप आहा ते बंद करा, शट डावन द TCP, क्लोज द TCP ऑफिस एंड देन वी वील डिसायड वॉट यू हॅव टू डू. जाल्यार सगळे आमी वचून घरा काडया आनी मागीर तुमी रेगुलरायज करया. वाय ओनली इन द कुमदाद लँड. सो TCP ऑफिस बंद करपाचें आनी TCP ऑफिसूच नाका. सो TCP आनी लॉ आनी तेगे कांयच नाका एशे करून जरी तर करपाक सोदता जाल्यार. So we strongly condemned and I think unitedly the Kumdad will stand together. You will see this entire setup. We are talking about the whole Kumdad is come together because we do not want this act and we will strongly